चंद्रवाड्याचेर वॉर्ड नंबर 4 कॉन्टेस्ट करता अंडर विजय सरदेसाय स्पॅनर. आणि आम्ही ऑलरेडी डोर टू डोर एक केलो सरा बरोबर फूल राउंड मारलो. आता सिंबॉल आणि मॅनिफेस्टो आम्ही दिवपाक लागल्या आणि या वॉर्डान आम्ही सगळ्यांच्या दारान पावल्या. ह्या वॉर्डान सरान चडान चड डॅव्हलपमेंट केला आणि सगळे हॅप्पी आसा सरा कडेन आणि तेज्या अंडर हांव आसा म्हणून सगळ्यांनी म्हाका खूब बरो सपोर्ट दिल्लो आसा. ह्या वॉर्डान मेजॉरिटी मुस्लीम आसा, हिंदूय आसा आणि कॅथलिकूय आसा पण मेजॉरिटी मुस्लीम आसा. आणि तेंच्यांनी सगळ्यांनी बायलांनी दादल्यांनी सगळ्यांनी बरो सपोर्ट दिला आणि सगळे बरे चालला. तेंचे व्हडलेशें कांय काम ना, एक तेंकां निवळसाण जाय, कितें केन्ना एक मुन्सिपालिटीन कितें काम आसतलें जाल्यार तें एक आसा आणि गटारां निवळ करता अशें. आनी कितलें व्हडलेशें तेंचें कांयच काम ना, डिमांड कांय ना तेंच्या. तूं आतां पयलीं 9 नंबराचे कावंसिलर सो तूं हांगा 4 कॉन्टेस्ट करता, सो कितें प्रॉब्लम जातलें तुका हांगा? सरान ज्या भशेन डॅव्हलपमेंट हांगा केला म्हाका दिसना काय कितें प्रॉब्लम जातलो म्हणून. सगळ्यांनी फूल सपोर्ट दिल्लो आसा, सगळ्या लोकांनी सपोर्ट दिल्लो आसा. सध्या आमी आतां हे मुस्लीम एरियान आसा, तुमी पयलां आसतले सगळे जाण आसा. तशें बाकीचे क्रिस्तांव हिंदू तेंच्यांनी फूल सपोर्ट दिल्लो आसा, तशें कांय व्हडलें येना.